मोगाच्यानो आतां आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया. जेन्ना धरणी पदार्थच्या तेलाचो सोद लागलो त्या वेळार एक स्टँडर्ड कंपनी म्हूण आसली. ती धरणीपणांतल्यान तेल काडटच तें तेल नितळ करताली. मागीर पेट्रोल मेळटालो, डिझल आनी रॉकेल, केरोसीन अशें जातालें. पूण मागीर जें कितें उरता ताका चड वास मारतलो आनी ताचो रंग सारको काळो, ताचो कितेंच उपयोग ना. पूण तें द्रव्य तशेंच लिक्वीड तशेंच जर भायर सोडलें सगळें पाड जातालें. आनी तें न्हंयत जर गेलें मागीर न्हंयचें उदक पाड आनी न्हंयत आसल्यो मासल्यो बी सगळ्यो मरता आसल्यो. तें आतां कितें करचें हो प्रस्न कंपनी फुडें उबे जालो. तांणी जायत्या विज्ञानीक एक आव्हान म्हणजे चॅलेंज दिलें आनी म्हणलें कोण हाका उपाय सोदून काडटा तांकां आमी एक व्हडलें इनाम दितले. खूब जाणांनी साधन केलें पूण सारकी जाप मेळ्ळी ना. शेवटी एकटो विज्ञानी एक दीस त्या कंपनीचो मालक रॉकफेलर ताचे कडेन आयलो आनी तो येताना ताच्या हातांत कितें तरी एक धवी अशी वस्त आसा. ताणें रॉकफेलराक म्हणलें जी कितें घाण तुमचे फॅक्टरींतल्यान येता तांतल्यान हें हांवें तयार केलां, हाका वास ना. इतलेंच न्हय, तें चिकटी ना आतां तितलें. इतलें न्हय, हाचो बरो उपयोग करूं येता. रॉकफेलरान विचारलें हाचें कितें करूं येता. हाच्यो वाती करूं येता, जळोवं येता. आनी ताका इनाम मेळ्ळें आनी जायतो तातूंत मागीर सोद वावर जालो आनी जावन आतां पळय आतां आमी जें कितें मेण म्हूण वापरता, मेणवाती त्यो तांतल्यो. पळय सारकें तें मेण कचऱ्यांतलें नितळ जावन तें मेण म्हूण जाता आनी ताचो कितलोसोच उपयोग जाता. तो कचरो म्हूण सोडलो जाल्यार तो तसो कचरोच म्हूण उरता आसलो आनी सगळ्यांक ताचे त्रासच जाता आसले. त्या कचऱ्यांतलें एका विज्ञानीन सोद वावर करून घाम काडून एक नवी वस्त निर्माण केली. ही एक गजाल. म्हणजे कचरो म्हूण आसा तो कचरोच म्हूण सोडची गरज ना. कितलेशे फावटी तुमी हे आमचे एक कलाकार पळयतात, ते हे नाका जाल्ली सगळ्यो वस्तू आसतात. कोणें हे सॉफ्ट ड्रिंक पिवन बॉटल उडयल्ली आसता, प्लास्टीक बॅगां असतात, ना प्लास्टीक कपां असतात आनी कितें आसता, ताचे ते एक आकृती डिझायन तयार करतात. फाटल्या दिसांनी मिरामार असल्या वस्तूंची एक पालू मासलेचे आकार केलो, व्हडली सायज आनी सोबीत पळोवंक बरें सोबीत दिसता. आनी ताचे फुडें हे सगळे ट्युरिस्ट रावन आपलो फोटो काडून घेताले. म्हणजे कचरो आसा ताका एक नवें रूप दिवं येता, दुबावच ना. आमच्याय जिवितांत कितलोसोच कचरो भरलो आसता, म्हेळें आसा, तो भायर काडूंक नाका. नाजाल्यार आमचें जिवीत म्हेळें जावन वेतलें न्ही. भायल्यान पळोवंक आमी बरीं दिसता, कित्याक आमी न्हाता, मेकअप करता, पावडर मारता, चेर मारता, हें सगळें आसा जायत, बरी गजाल. पूण भितरलो मेळो काडूंक नाका. आनी तो भितरलो मेळो काडूंक जाय जाल्यार तो आमच्यानूच जायना, आमचें साधन आसल्यार पावना. ताका आमकां देवाचो आदार जाय पडटा. जेन्ना आमी आमचें जिवीत देवाच्या हातांत घालता आनी देवाक म्हणटा सायबा म्हजे भितर ही कोटसाण भरला, म्हजे भितर हें गर्व आसा, म्हजे भितर हो द्वेश आसा, म्हजे भितर ही नसाय आसा, कितलें म्हजे भितर वांकडें तिकडें आसा, हें सगळें तूं काडूंक म्हाका आदार दी सायबा.
म्हूण जर हांव देवा कडेन मागतां तर देवाच्या आदारान आनी म्हज्या घामान म्हज्या जिवितांतली गोडसाण भायर काडून थंय गोडसाण हाडूं येता. म्हज्या जिवितांत द्वेशाचो रोग आसा तो रोग काडून थंयसर मोग भरूं येता. म्हज्या जिवितांत काळोख आसा तो काळोख भायर काडून थंयसर उजवाड भरूं येता. म्हजें जिवीत निराशेन अळणी जाल्लें आसा थंयसर आशेचें मीठ घालें तर म्हजें जिवीत उमेदीन नवें जावं येता. अशें आमचे भितरली ती गोडसाण तें म्हेळें जितलें आमी भायर काडटा तितलें आमचें जिवीत भरसळटा, तितलें तें उमेदीन भरता, तितलें तें आमकांच न्हय हेरांक चड फायद्याचें जाता. म्हणटच जेन्ना आमी आमचें घर नितळ दवरता, आमची कूड नितळ दवरता, तेच बरोबर आमच्या जिवितांत जें कितें वांकडे तिंकडे आसा तें आमी जाता तितलें उणें करुया आनी एक खुशाल बरीत जिवीत आमी जियोवया. आमचें जिवीत अर्थाभरीत करुया आनी हेरांचें जिवीत अर्थाभरीत आनी खुशाल बरीत करूंक हातभार लावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.